श्री दीपक करमळकर आमचे दुसरे मित्र, त्या संघटनेचे आमचे ऑफिस बेअरर आणि गोयचे एसटी कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन श्री वासुदेव गावकर, खात्याचे संचालक श्री दशरथ रेडकर, आणि बरें दिसता की एक आज किनोट स्पीकर आसा, एक सायंटिस्ट आसा श्री प्रणय वैद, त्यावर अनेक मान्यवर आसात, शिक्षक, विद्यार्थी, पत्रकार भाव आणि भयणींनो. उटा ही संघटना कित्याक जन्मा आयली हेजे खोलांत वचनासतना हांणी जे कार्य केलां आनी हालींच आमी त्या संघटनेची 20 वर्सां पूर्ण केल्ली आसा. तातूंतय टिकेली वचनासतना जे आयज 2 हुतात्म्याक आमी याद केले, स्वर्गीय मंगेश गांवकर आणि स्वर्गीय दिलीप वेळीप. म्हाका दिसता तांच्या उगडासाक 25 मे हो प्रेरणा दीस म्हणून गोंयभर ट्रायबल भाव सरकाराच्या मार्फत साजरो करतात, याद करतात, तांचे नामस्मरण करतात. आणि ताजो दुसरो भाग आसा हो विद्यार्थी संमेलन. आणि ह्या नावाक आयच्या कार्यक्रमाच्या नावाक आसा आदिवासी आसा. म्हाका दिसता हांगा जे विद्यार्थी आसा ते आदिवासी आसा, तांकां कळपाक जाय आपण आदिवासी म्हणल्यार कितें. त्याच बरोबर असा विद्यार्थी आसा, समोर सगळे बसले विद्यार्थी आसात. तुमकां सगळ्या विद्यार्थ्यांक आपल्याले कर्तव्य ड्युटी कितें आसा तें कळपाक जाय. आणि संमेलन कित्याक लागून एक संमेलन घडटा त्या तिनूय शब्दांचो अर्थ तुमी सखोल जर केले जाल्यार म्हाका दिसता जेव्हा आमचे डायरेक्टर ऑफ ट्रायबल वेलफेअर खूब अशी स्किमी सांगतात तेजे पर्यंत आमी पावपाक शकतले. तुमची लायफ जी आसा, विद्यार्थी लायफ हे अत्यंत म्हत्वाचें आसा. आज आमचेर कांय जबाबदारी ना, स्टुडंट्स म्हणजे कडेन आमचे जबाबदारी ना. आमचे कडेन एकूच जबाबदारी आसा, बरें शिकपाचें आणि बरें एक मनीस सिटीजन ऑफ एक कंट्री जावपाचें हो उद्देश आमचे मुखार आसा. आयज सकाळीच म्हाका एकट्यान म्हणजे फ्रेंडान एक थॉट धाडला, मुद्दाम भुरग्यांनी आयकवचें. स्ट्रगल इज जस्ट अनदर वर्ड फॉर ग्रोथ. स्ट्रगल इज जस्ट अनदर वर्ड फॉर ग्रोथ. आज म्हाका दिसता कितलेशे भुरगे हे आपल्याला शिक्षण घेवपा खातीर स्ट्रगल करतात. आनी नक्कीच ह्या स्ट्रगलांतल्यान, ह्या तुमच्या प्रयत्नांतल्यान तुमी तुमचे फाल्यांचें जें जीवन आसा तें बरें करपा खातीर ही धडपड आसा. आयज परत एकदां याद करता आसतना मंगेश दिलीप हांची एक व्हडली ड्रीम आसली. मंगेश तर एक हायली क्वॉलिफायड आसलो. 26 वर्सांच्या एजी भितर ताणें आपल्या समाजा खातीर स्ट्रगल. तो विद्यार्थी आसलो, शिकतालो, फुडें PhD करपाचें स्वप्न आसलें, पण ताजें तें स्वप्न अर्दवट उरलें. आयज अशें ह्या बलिदान करपाचें स्वप्न जें आसा तें फुडें व्हरपाचें काम तुमचें आसा. तुमी तें निश्चय करपाक जाय. कित्याक बाबा आमी संमेलन करतात. आनी दिसता त्या वेळार गोविंद गांवकर ट्रायबल मिनिस्टर आसले. आमी डिजायन केलें की प्रेरणा दीस 25 हो आमी ताजो उगडासाचो दीस आसा, पण फुडलो पार्ट जो आसा की ते विद्यार्थ्यांक आमी एकठांय करपाचें. आज म्हणजे डायरेक्टर सांगले 13,000 भुरग्यांची हे अर्ज तांचे कडेन पावतात. खंयचोय विद्यार्थी आसा तो आपल्याल्या जे शिक्षणाक कितें कमी पडटा, पयशे कमी पडटा आनी कितें कमी पडटा म्हणून तेजें शिक्षण अर्दवट उरचें न्ही, हाजे खातीर अनेकांनी प्रयत्न केले. आणि ह्या प्रयत्नात तुमच्या प्रयत्नात तुमी ताका बरें शिकपाक जाय. आतां वळख करता सांगलें की हांव एक शिक्षक आसा, बरोबर म्हाका अभिमान दिसता की आयुश्याचे म्हणजे खूब अशें आमचे कडेन काम करपाचें, पण शिक्षक हो म्हाका केन्ना आजय आज म्हाका दिसता आमच्या दयानंद बांदोडकर हायस्कुलाचे सुद्दां हांगा स्टुडंट्स आसतले की हो एक समाज आसा. कितले जाणां भुरग्यांक खबर आसा कि ST of this Goa are the indigenous people and has got a history of more than 60,000. Goa is not telling, India is not telling. It is told by UNESCO. अमेरिका सारखे जे ते सांगतात की गोयचे ट्रायबल हे खूप आदले, हांकां भुमिपुत्र म्हणटात. खरें म्हळ्यार गोंय वसपी हे ट्रायबल लोक आसात, पण तांकां शिक्षण नासलें. हांव म्हणटा तेजे कडेन जरी
शिक्षण नसलें पण त्यांच्याकडे जे नॉलेज असतं ते खूप असते हो सगळं शेती व्यवसाय पळोवपी त्या वेळार सुद्दां प्लॅनिंग करपी हो समाज असतो. आज आमी मुक्त गोंयांत आसात, लोकशायेक आसात. शिक्षणांतल्यान तुमी बरें हाडपाक जाय. तुमच्यांतले फाल्यां आज हांगा बसलेले दिसता कांय जाण जे बरे हायली टॅलेंटेड आसात जेणे बरे डेलिव्हर केल्ले आसा, बरे स्कोर केल्ले आसा, तांचोय सत्कार जातलो, गौरव जातलो. हे रिकॉग्निशन आसा. एक सायंटिस्ट आज तुमी मुखार पूण गायडन्स करतलो. म्हाका ह्या डॉक्टर काशिनाथ जल्मी हेंची याद येता. समाजाची सुदारणा म्हणल्यार कितें? समाजाची सुदारणा फक्त बिल्डींग बांदल्यो किंवा समजा एखाद्यान बरो आपल्या सगळ्याक स्वताचो विचार केलो न्ही तर ह्या समाजातले जे सगळे ज्यो एरिया आसात सायंटिस्ट आसपाक जाय, डॉक्टर जातात, इंजिनियर जातात, तेजे पलीकडे सुद्दां आज आमची जी बुद्धी आसा ती आमी चंद्राचेर, मंगळाचेर आनी हांगा सुर्याचेर पावपाचो विचार करतात. अशी वेळार ह्या विद्यार्थ्यांक सुद्दां आमच्या समाजाक बरे फ्लायींग कलर दिवपाक जाय. तर आमी प्रयत्न करचे पडटा. आमी आज लायफ जे कॉम्पिटिशन ह्या कॉम्पिटिशना भितर जर आमी सकपाक जाय, आमचो समाज जर आमकां आदर्श समाज जर करपाक जाय तर म्हाका चड जबाबदारी भुरग्यांची आसा. आमी खूब वेळा पळयतात की आपल्याला जो टायम आसा तो टायम मॅनेजमेंट, टायम हो परत मेळना, तो वेवस्थीत टायम मॅनेजमेंट तुमी करपाक जाय. जे तुमची आज फर्स्ट ड्युटी आसा ते एज्युकेशन घेवपाचें. आज वेगवेगळे तरेचें एज्युकेशन आसा जे आमच्यान घेवपा येता. आमच्या ट्रायबल डिपार्टमेंटाचे सुद्दां अशी स्किमी आसात जे गोंयांत एज्युकेशन ना. यू कॅन गो आउट ऑफ दी गोवा, आउट ऑफ दी वन कंट्री, द डिपार्टमेंट इज सपोर्टिंग यू. आणि म्हणूनच त्या उटा संघटनेन गेले अनेक वर्सां न थकता न थांबता प्रयत्न केले आसात. हालीं 20 वर्सांच्या त्या निमित्तान गोंयच्या ट्रायबल वाड्याचेर आमी पावले, जागृती केली. डिपार्टमेंटाच्यो खूब स्किमी आसात, विद्यार्थ्यां खातीर आसात. खूब जाण जे कॉलेज विद्यार्थी आसात जे अनेक तरेचे शिक्षण घेता तांचे खातीर आसात. पण तांचे पर्यंत पावले कितें ना. आज तुमी शिकतात पण त्याच बरोबर शिकता आसतना तुमचे पळयात तुमच्या गांवांतले समजा काही वातावरण सुदारपा खातीर तुम्ही प्रयत्न करपाक शकता, काही फॅसिलिटी तुमी दिवपाक शकता तातूंत करचे. हांगा गोल्ड मेडलिस्ट आमचो गांवकर आसा. एक ल्हानशे 15 गांवांतल्यान येवन ऑल इंडिया लेवलाचेर गोल्ड मेडल मेळप इज नॉट सो इजी. ते जर करपाक शकता जाल्यार आमी कितें अनेक क्षेत्र आसात. आज अभिमान दिसता की आयचे जे गेस्ट आसात श्री सुभाष फळदेसाय एका अशेंच गांवांतल्यान ल्हानशे गांवांतल्यान स्ट्रगल करीत करीत फुडें पावतात. म्हाका दिसता दिला दी फायटींग एग्जाम्पल आमच्या मुखार आसा. केन्ना निराश जावंक जायना. येस वी कॅन डू हें आमी दोळ्या मुखार दवरपाक जाय. आनी शिकता आसतना जे आमकां काही बाधा हाडपी जे आसा उदाहरणार्थ कितले खेळपाचे, कितले आमचे कल्चर आसपाचे, कितले आसा. बरोसो आमचो आयचो ट्रायबल यूथ आमी पळयतात. आपल्याला अत्यंत म्हत्वाचो टायम आमी नाका त्या गोश्टी पासून जर कमी केलो जाल्यार लायफ हें फुडें वचपाक बऱ्या पडटा. आमी पळयतात प्रत्येक जाण एज्युकेशन घेतल्या नंतर आपूण फक्त सर्वीस गव्हर्मेंटाची मेळटली हेज्या आशेचेर रावतात. आज एस टी कॉर्पोरेशन आसा. तुमी शिकले नंतर सुद्दां तुमचें प्लॅनिंग आसपाक जाय की आपूण स्वताच्या पांयाचेर उबें रावपा खातीर आपूण खंयचें शिक्षण घेवपाक जाय, कितें करपाक जाय. बरें दिसता की आमकां म्हाका दिसता SSC पावतले पणजे खंय म्हणटा खबर नासली. आयज तुमचे खातीर सरकाराच्यो अनेक योजना आसात. यू कॅन गो एनीवेअर. एक 2 दिसां पयलीं म्हाका वागा बोर्डरेचेर वचपाची एक फावट संदी मेळटा. नॅशनल स्पिरीट म्हाका दिसता मुद्दाम जे तुमकां प्रशिक्षण यात्रा आसा तुमी वचून पळोवचें. कारण आयज सुद्दां हे नॅशनल स्पिरीट सुद्दां आमकां विद्यार्थी जशें घेवपाक जाय. अशे तरेन अनेक योजना आसात. सगळे तुमकां हाडून तुमच्या तोंडान दितलो अशी वाट पळयनाका. स्ट्रगल करात, हे मेळोवपाचो प्रयत्न करात. आनी तुमचो जो म्हत्वाचो वेळ आसा तो तुमी फूल युटिलायज करात. वी आर एक्सपेक्टींग व्हेरी हाय थिंग फ्रॉम यू. जे बलिदान आमच्या मंगेशान दिलीपान जे केल्लें आसा तेजे आमी याद दवरपाक जाय. पुटा म्हणल्यार बरेच जाणां खूब जाण टिका करतात. तुमी कितें केलां, हें केलां, वेल लिस्ट बॉदर. तुमकां सांगता कोणी टिका केली म्हणून निराश जानाका. निंदकाचे घरा असावे शेजारी अशे
आमकां तुकाराम संत सांगून गेले कांय वेळा तुम्ही शिकता आसतना सुद्दां हे तुमचे आनी तुवें ट्रायबल म्हणून तुका कांय आमकां शिकता आसतना कानाचे शब्द सो ट्रायबल इज नॉट ए कितें बाबा ताका कमी समजपाचें ना हे हो जो आदिवासी समाज आसा इट इज ऑलमोस्ट 12% इन नॅशनल लेवल आज सगळ्या क्षेत्रांत त्या आदिवासी लोकांचे कंट्रिब्युशन आसा अशी महान परंपरा आसतो हो एक समाज आसा तुम्ही या समाजाक आणि उर्वरित दीस आसा ते बरे हाडचे एक एज्युकेटेड हायली क्वॉलिफायड आणि एक बरं कॉन्ट्रिब्युशन दिवपी अशी तुमचे कडेन अपेक्षा आसा तुमच्यातले पालक बरे सायंटिस्ट एक्सपर्ट आसा तुमच्यातले बरे नामवंत अशें डॉक्टर इंजिनियर किंवा ताचे पलीकडे आनी खूब अशे आर्टिस्ट रायटर हे जावपाक जाय पोएट प्लेयर्स हे आमी एक्सपेक्ट करतात म्हणून हो जो उद्देश आसा तो आदिवासी विद्यार्थी संमेलन करपाचो उद्देश तुम्ही दोळ्या मुखार दवरात आणि जेन्ना जेन्ना तुमकां थोडोसो फ्री टायम मेळटा तेन्ना मंगेश आणि दिलीपाची याद करत ते आमच्या गोंयांत खूब ल्हान आसतात पण ते प्रेरणा दिवन आमकां गेले आसात आज ह्यो अनेक सुविधा कोणी कितलेय म्हणो 25 मे 2011 जेन्ना बाळ्ळेचें आंदोलन जालें तुमकां जर वेळ आसत हालींच आमी 20 वर्साच्या कार्यक्रमांत आक्रोश एक टेलिफिल्म केल्लें आसा एक डॉक्युमेंटरी केल्ली आसा मुद्दाम पळयात बलिदान कशें आसा संघर्ष कसो आसा कित्या खातीर आसा कोणा खातीर आसा आनी म्हणूनच ह्या संघटनेचो अध्यक्ष नात्यान आमकां खूब अशें करपाचें आसा सरकारा मुखार आज चीफ मिनिस्टर येतले तांकां आमी परत याद करपाचें आसा आमी जे अनेक तरेचे विशय 12 मुद्द्या खातीर आमी आंदोलन केलें स्वता खातीर स्वताचे खूब जाण बरे स्वतंत्र आसात पण समाज हो 12% आसा द पॉप्युलेशन ऑफ दिस कम्युनिटी इज मोर दॅन 12% which is residing in very remote areas. We have to see the government is thinking that my government is working for the अंत्योदय तत्वाचेर अंत्योदय म्हणल्यार हे जे आमच्या गांवांत हो समाज आसा ताचो विकास करपा खातीर आमी सगळ्यांनी म्हाका अभिमान दिसता की गेल्ल्या अनेक वर्सां अनेक जाणांनी आपले जे ट्रायबल जेका स्टेटस मेळ्ळा खूब जाणांचें कंट्रिब्युशन आसा पण जेन्ना जाले नंतर सुद्दां ताका बरो दीस हाडपा खातीर स्ट्रगल करपी एकमेव कोणी कितें म्हणलें तर ह्या गुटा ही संघटना आसा कसलेय स्वार्थ दवरनासतना काम करता आनी हेजे फुडें काम करतले तुमी ह्या संघटनेच्या बरोबरच स्वता व्हड जावचे तुमच्यांतले आमकां बरें राजकारणी सुद्दां जावपाक जाय शॉर्टली आय एम श्युअर 100% this community what was the main our demand of political reservation that also due now it is before the parliament we are hopefully that this will be passed in this coming session and तातूंतल्यान सुद्दां तुमी सुद्दां बरे राजकारणी बरे सोशल वर्कर जावचे इतली अपेक्षा करता आनी ह्या तुमचे कडेन जो कॉन्फिडंट ना आमी खूब कडेन इंटरव्यू येतात कॉलेजीर वयतात युनिवर्सिटीर वयतात आमचे स्वताचे सुद्दां ऑर्गनायजेशन आसात आमी पळयतात की लॅक ऑफ कॉन्फिडंट talent asa but there is no confidence we have to build up the confidence and that's why this platform we are opening it you should think that we can do many things with these words I'm happy that the chief minister will be shortly with us and whatever dues in his absence we are always meeting our ministers but when he will come in person we will tell some of the demands which will be useful to you all. Thank you very much. देवबरें सर आमच्यामध्ये आमची दुसरी व्यक्ती पाविल्ली आसा भोवमाने सुनीताबाई सावंत हांव मागता आमची डेप्युटी डायरेक्टर स्वाती मॅडम हांच्या लागीं आमच्या मदीं आसात ट्रायबल खात्याची सचिवा भोवमाने चेष्टा यादव हांव मागता तांच्या लागीं की तांणी आमच्या भुरग्यांक मार्गदर्शन करचें आय रिक्वेस्ट यू मॅडम टू कायंडली एड्रेस द गॅदरिंग सभी को नमस्ते ऑनरेबल मिनिस्टर the other dignitaries on the stage and the speakers and wonderful audience here. I will not take much time. As Secretary Tribal Affairs, Government of Goa, I
would just speak on 3 points. One is that as a community, any community, we should be proud of our history, we should be proud of our culture, we should be proud of our heritage, and we should never forget what our forefathers have done for the community, for the nation, and for the state. And it is our job, it is our commitment to take that vision forward. As a Tribal Affairs Secretary, let me assure you that we will do everything for you for the implementation and the best implementation of the schemes in the state of Goa. Secondly, just a little reminder that information is knowledge. Information will take you to the higher skies. Information will take you to the highest position that you can ever achieve. I can see a lot of students here. I would just request them, students and parents, please spread as much information as you can about our schemes and let each and every community student benefit from all the initiatives taken by the state of Goa for all of us. Lastly, I would finish with these words that any grievance, whether my department, the other departments, any grievances, please don't hesitate and please tell us. Tell us our mistakes, tell us where we are wrong, tell us any obstacles if you are facing while availing schemes, while availing our welfare schemes. With these words, thank you for coming and let us make this program a great success. Thank you. Thank you, ma'am. मनशाची वळख ही ताच्या कर्तुपांनी जाता. ज्या समाजान आमी रावता त्या समाजाकडे आमची लागणूक आसता. आमच्या युवकांक अशाच कार्यान व्हड मनशाची वळख जावची ह्या नात्यान आनी ह्याच लागणुकेक लागून आमी खाशेल्या व्यक्तांक आपयता. आयज आमच्या मदीं 2 खास सोयरे आसात. एक म्हळ्यार डॉक्टर प्रणय वैद्य आणि दुसरी म्हळ्यार आमच्या गोंयची साऊथ गोवाची SP श्रीमती सुनीता सावंत. डॉक्टर प्रणय वैद्य हे अरण्य एन्व्हायरमेंट रिसर्च ऑर्गनायझेशनचे संशोधक आणि सर्वेसर्वा. पर्यावरणाचे जतन आणि काळजी हो तांच्या खास आवडीचो विषय. तांच्या उलोवपांतल्यान आयज तांची वळख घडटली हातून मात्तूय दुबाव ना आणि ताका लागून हांव तांची खेरी तशी वळख करना. हांव मागता डॉक्टर प्रणया लागीं की तांणी आपलें उलोवप करचें. With your permission, sir,
I begin today. It formal function असा, but भुरग्यांकडे उलयता म्हणून आमच्याकडे मागता काय मातशें इनफॉर्मली तेंचेकडे उलयता, सो दॅट ही जी मार्गदर्शनाचे सेशन आहे तेंचेकडे तशें पावचें. A very good morning to all of you. सकाळी फुडें उठून म्हाका दिसता बसीन बसून तुमी इतले पयस येयले आसा. चेष्टा मॅडम म्हाका तेच सांगताले भुरग्यांचे